सेवा पकडा 15 दीस हो कार्यक्रम सरकारी माध्यमांसून डिक्लेअर केल्लो आहा आनी हो एक भारतीय पक्षा खातीर न्हू तर जो विकसीत भारत जावपा खातीर आनी प्रत्येक नागरीक ह्या माध्यमान काम करपा खातीर आनी ते प्रत्येकाची वर्क एफिशियन्सी वाडोवपा खातीर हे एक माध्यम आहा आनी ह्या खातीर प्रत्येक डिपार्टमेंटाक लोकां पर्यंत वचप आनी हो कार्यक्रम करप आनी त्या डिपार्टमेंटाचो तसो न्हू जाल्यार सर्वसाधारण क्लिनिनस घेवप झाडां लावप ह्योय माध्यमान आहा तेज्या बरोबरूच त्या डिपार्टमेंटान जे आमच्या डिपार्टमेंट फिशरीज सारके समज कसल्यो पेंडींग केसी आहा किंवा डिले जाता जाल्यार ते फास्ट ट्रॅकार ते करून त्या पयलीं दिवप म्हणजे जेका 15 वर्सां दीस आनीक वयतले आसले ते सुद्दां बेगीन दिवन तांकां त्या लोकांक बेनिफीट गावपा खातीर काम करूंक लायलें आनी त्याच माध्यमान वोकल फॉर लोकल हेवूय माध्यम हितूनसून काम करता आनी तेज्या बरोबरूच आयज दाखोवन दिता की GST रिफॉर्म जो आयला 201 हो ह्या माध्यमान लोकलांक प्रत्येकाक फायदो जातलो हो लोकां पर्यंत लोकांक जाणीव जावंक आनी प्रत्येक नागरीक जो आहा 140 कोटी ह्या माध्यमान काम करतले आनी विकसीत भारत जातले आनी देश स्वताच्या बळार ह्यान फुडें जगाक एक नंबराक पावतले आनी ह्या खातीर हो प्रोग्राम आहा।